आसा ते आमकां सगळ्याक खबर आसा, ते आमचे मदीं आसात। बाकीच्या सगळ्या स्पोर्ट्सां भितर तांच्यांनी भरपूर काम केलां। आमच्या मदीं आसात आमचे एपीओ असिस्टंट फिजिकल एड्युकेशन ऑफिसर फोंडेचे बाब श्री पांडुरंग नाईक। तांच्यांनी हे मिशन सक्सेसफूल करपाक आमकां सदांच हेल्प केल्या। हांगाच न्ही सगळ्या स्पोर्ट्सां भितर एक फोन गेलो, सर मातशें हें करपाक जाय आसलें, 1 मिनटाक आमच्या थंयच्यान हयकार मेळटा, ते पांडुरंग सर हांगा आसात। आमचे मदीं आसात आमचे प्रेसिडेंट श्री प्रकाश प्रभू। प्रेसिडेंटाचें कॉन्ट्रिब्युशन आमी इस्कॉला भितर इतले वर्सां काम केलां। तुमी पेरंट्सांनी आतां पळयलां, फाटल्या पेरंट्सांनी पळयलां। आमचो प्रेसिडेंट म्हळ्यार आमच्या इस्कॉलाची बुनियाद म्हणटकीर आमकां एक अर्थ सहज कळटा की प्रेसिडेंटाचें जें कॉन्ट्रिब्युशन आसा तें आमी शब्दांनी सांगूंक शकना। तांच्यांनी जायना जाल्यार सुद्दां ते आज हे आमी करतात म्हणून हांगा आयले। इस्कॉला खातीर कितें करपाचें हें ते केन्नाच सोडनात। जें कितें आपल्याक शक्य आसा तें तांच्यांनी आमचे खातीर केलें। ते आमचे प्रेसिडेंट श्री प्रकाशजी प्रभू। आनी आमचे मदीं आसात आमचे उपाध्ये सर, जे सदां आमचे एनर्जी स्टेशन ते सदांच आमी जें कितें सांगतात ते आमचे मॅनेजमेंट केन्ना ना म्हणना। हो सगळी एक्टिविटी करपाक पेरंट्सां कडल्यान आमी थोड्या प्रमाणात कॉन्ट्रिब्युशन घेतलें। जें कितें मेजर भार आसा तो मॅनेजमेंट आपूण उखलता, ना जाल्यार अशें करप आमकां शक्य ना। ते आमचे उपाध्ये सर हांगा आसात। आनी आमचो स्टुडंट, आमी अनेक स्टुडंट पास आउट जावन गेले। आमकां अभिमान आसा आमचे स्टुडंट वेगवेगळ्या फिल्डांनी बऱ्या स्थानार आसात, बरें काम करतात, समाजाक बरें काम करतात। सतीश नायक हे बोरयेचे पयलींचे सरपंच आनी आतां पंच। ह्या कार्यक्रमाक हे स्विमींग क्रॉस करपाक जी कितें मदत जाय आसली खूब काम केलें। काल मिडिया धरून, लायफ गार्ड धरून, कोस्टल पोलीस धरून हांगा सगळ्या सतीशान आमकां भरपूर हेल्प केली। आनी आमकां अभिमान ह्याच खातीर दिसता की आमी जे इस्कॉलाक ह्या भुरग्यांक सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी शिकयताले, समाजा खातीर तुमी तुमचें कॉन्ट्रिब्युशन सदांच सर्वकाळ जावपाक जाय। आमी शिकले, आमी पोटां भरलीं, आमी संवसार केलो, हे सगळे करतात, पूण आमी दुसऱ्या खातीर कितें करपाक जाय हें तांकां समजता। ते खरे ह्या जगा भितर खरे सिटीजन म्हणून जगतात, खरे मनीस म्हणून जगतात। तातलो आमकां सतीश हो संस्कारमय लोकां खातीर सदांच झडटा। हे सगळे आमचे गेस्ट हांगा आसात। आनी आमची हेडमिस्ट्रेस जी हांगा आमकां सदांच ह्या दिसांनी प्रत्येक गजाल व्हेरीफाय करताली, हे जालें तें जालें आनी व्हेरीफाय करता आनी आमकां ऑन ट्रॅक दवरता, ती आमची हेडमिस्ट्रेस कल्पना बेहरे हांगा आसात। ह्या सगळ्या उपस्थितांचें हांव स्वागत करतां। आनी आमची पीटीए प्रेसिडेंट, म्हाका दिसता खुर्ची कमी पडली, तांच्यांनी एक्चुली वयर बसपाक जाय, निशा बोरकर। त्यो सदांच पीटीए प्रेसिडेंट कश्यो आसच्यो हे निशा बोरकरा कडल्यान आमी शिकूं येता। आपलेपणान आमचे कडेन वागप, आमकां कॉन्फिडन्स दिवप, आनी आमी जें मिशन घेतात थंय तांच्यांनी आमकां भरपूर सपोर्ट केलो। त्यो श्री सौ निशा बोरकर। आनी तुमी सगळे पालक, सगळ्यांची बाकीची नांव घेना, बेगीन आमी कार्यक्रम सोंपोवया। तुमी सगळे मुद्दाम हांगा आयले, तुमचे अभिनंदन। आनी जे स्विमर एक्रॉस आहात, म्हाका खबर आहा ही भुरगीं स्विमिंगा वयचे पयलीं हेंची तोंडां पडलीं, तांकां भंय दिसताली 4-5 बॉयज जर सोडले, बाकीची खंयची ह्या सरान आमकां हांगा हाडले अशें तुमकां जाल्लें। आमचे प्रवरा तर कशेंच तयार नासले, लास्ट मुमेंटार सुद्दां हेजिटेट। एक्चुली ही सगळी बरी पेंवता भुरगीं, पूण हांगा पावतकीर ती हे सगळें आतां ही नदी पळोवन मातशी हेजिटेट जाली। पूण जे आमचे सगळे लायफ गार्ड आसले तांच्यांनी तांकां भरपूर कॉन्फिडन्स दिले की तुमी पेंवली सगळी भुरगीं, तुमी चड बरें काम केलें। हो एक्सपिरियन्स आमी बरोवन दिवपाक शकना, वॉट यू हॅव डन एंड वॉट यू हॅव गॉट, बट हो एक्सपिरियन्स तुमचे भितर जो गेला तो तुमकां आयुश्यांत खंय ना खंय बऱ्या स्थानार 100% पावयतलो। ते अननोइंगली जाता। तुमी भुरगीं आनी आमचे सगळे टिचर्स, आमचे सगळे एक्स स्टुडंट मोठे संख्येन हांगा आयल्यात, ते तुमकां सगळ्याक मना काळजाच्यान येवकार। ह्या समयाचेर आमची एडमिनिस्ट्रेशन हांगा आसा, तिका मागता सगळ्यांक ऑफिशियली सगळ्यांचे वेलकम करचें। नमस्कार, सगळ्यांचे स्वागत आणि आवर्जून या कार्यक्रमात उपस्थित राहिल्याबद्दल सगळ्यांचे मनपूर्वक अभिनंदन। स्विमींग आमच्या स्कुलान ही ॲक्टिव्हिटी बरीच वर्सां चलता। हे आमचे ह्यावेळेचे 3rd एडिशन, 3रो प्रयत्न हो आमचो मांडवी पार करपाचो। आणि आज तुम्ही पळयले 20 भुरगे हातून पार्टिसिपेट जाले। हातून आमचे स्टुडंट्स, टिचर्स, मॅनेजमेंट सगळ्यांचो भरपूर सपोर्ट मेळटा, ताका लागून असे कार्यक्रम करप शक्य जाता। आणि दिलीप सराचो हातून सगळ्यात मोठो वांटो आसता, हातून दुबावता। सगळ्यांचे पुनश्च एकदा स्वागत, धन्यवाद। आमच्यो पीटीए अध्यक्ष सौ निशा
बोरकर हांकां विनंती करता तांणी मंचाचेर आपलें स्थान ग्रहण करचें. कार्यक्रम फुडें व्हरता आसतना उपस्थित सगळ्या मान्यवरांचे आमी पुष्पगुच्छ दिवन स्वागत करता. मागता आमचो प्रवर पाटील आमचे स्टुडंट आनी आमचे चीफ गेस्ट श्री नवजीत ठाकूर हांचे पुष्पगुच्छ दिवन स्वागत करचे. आमचे EPO श्री पांडुरंग नायक सर हांचे आमी स्वागत करता पुष्पगुच्छ दिवन. आनी स्वागत करता आमचे प्रेसिडेंट श्री प्रकाश प्रभू सर. आमचे सर उपाध्याय सरांचे आमी पुष्पगुच्छ दिवन स्वागत करता सरांचे. आमचे बरीचे पंच आणि स्टुडंट आमचे सतीश नायक हांचे पुष्पगुच्छ दिवन आमी स्वागत करता. स्वागत करतात आमी आमच्या हेडमिस्ट्रेस हांचे गुलाब पुष्प दिवन हेडमिस्ट्रेस कल्पना बेहरे आणि आमच्यो PTA प्रेसिडेंट ईशा बोरकर हांचे आमी स्वागत करतात गुलाबाचे पुष्प दिवन. सगळ्यांचे फूल दिवन स्वागत जाल्लें आसा. कार्यक्रम आमी फुडें व्हरता आसतना हांव मागता ह्या समयाचेर आमचे सर आमचे उपाध्याय सर हांकां आपले मनोगत व्यक्त करचे. उपाध्याय सर. सतीश आमचो उलोवपाक सोदता आमचो स्टुडंट. पयलीं सतीशाक दितात आमी मागीर सराक दितले आनी शेवटी आमचे उद्बोधन जातलें आमचे चीफ गेस्टाचें आनी कार्यक्रम सोंपतलो. जय श्रीराम. आज आम्ही आम्ही सेलिब्रेट करता आमचो रिमार्केबल असो अचिवमेंट बाय अवर स्टुडंट्स क्रॉसिंग मांडवी रिवर. भुरग्यांचो करेज, त्यांचे डिटर्मिनेशन आणि त्यांचा टीम वर्काक वालोर दिता. ह्या न्हंयची सोबीतकाय लक्षांत घेवन सौम्याक दुखय नासतना हो उपक्रम घडोवन हाडलो आणि भुरग्यां मदीं एक शिकपाची जिद्द, तांची आमचे स्पिरीट एडवेंचर, तेंगेले फुडलो फिचर्स हे सगळे लक्षांत घेवन हांव त्यांची तोखणाय करता. कारण हो उपक्रम घडोवन हाडपाक इतले इजी न्ही. कारण माणकुले भुरगे ते हार्डली 5वे 6वे 7वेचे भुरगे व्हडले दिग्गजा कडेन अशी काम हे स्विमींग जायना आनी ते भियनासतना हे रिवर क्रॉसींग केल्ले आज. आनी सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा, स्पेशली पेरंट्साक आनी आमगेले दिलीप सराक. कारण दिलीप सर आसा थंय सदांच एक विनींग असो हें आसता, मुवमेंट आसता. कारण तेणे भुरग्याक केन्ना हरपाक म्हणजे शिकोवना, फक्त फुडें वचपाक शिकयला. तें सांगना म्हणजे 2 शब्द सोंपयता. देव बरें करूं. थँक्यू सतीश. देव बरें करूं. आमचे EPO हांगा आसात. सर बसा. पांडुरंग नायक सर, तांकां ह्या समयाचे 2 शब्द उद्बोधन करपाची विनंती करता. Respected Chief Guest of today's function, Shri Nagar Thakur sir, President of this Swami Vivekananda High School, then Manager of Swami Vivekananda High School, Headmistress, Punch Member of Boring Panchayat, then Chairman of PTA, Swami Vivekananda High School. I think this is the 3rd edition of this Mandavi Cross organized by Swami Vivekananda High School, and I think this is one of the
I say that is a mega event because in order to organize such an event within a short span of time is very difficult. And I think this child taken the training from our Fonda Sports Complex in the month of the March, end of the March or first week of the March. I think that training finished, and after that they have got hardly period of 1 month, and within this 1 month the efforts which put by this our children, and along with the children, I think that is maximum efforts put by the management, teachers, and your PE teacher, the backbone of school. खरोखर PE टीचर हो स्कुलाचो बॅकबोन आसता. आनी हांवूय पळयलें की ताका पळय जी एक तळमळ आशिल्ली की भुरग्यांनी कितें तरी करचें, आनी ती तळमळ अजुनूय आसा, ती तेजी खरी तोखणाय करपाची अशी आसा. तशेंच ह्या स्कुलाचे जे स्टाफ आसा, जेन्ना हांव सकाळचो 6:30 येतालो, हांवें तांकां पयली बॅच दिल्ली 6:30 ते 7:30, तेन्ना तांकां त्या टिचरांक तशें डेप्यूट केल्लें की 2 दिसा हे टिचरान वचप, 2 दिसा ते पेरंट्सांनी वचप. अकॉर्डिंगली ते पेरंट्सूय थंय येताले, टिचर्सूय येताले. आनी हांवें पळयलें एक रमेश टिचर, एक कॉम्प्युटर टिचर एक तुमची, आनी कांय पेरंट्स येताले आनी कांय टिचर्सूय येताले. ते म्हाका ते फेसीस हांगा दिसना, ते हांगा ना आयज. पण तांकां सगळ्यांक हांव कॉंग्रेच्युलेट करता, कारण तुमचे जे इफर्ट्स आसा, तुमच्या इफर्ट्सांक लागूनच आयज ह्या भुरग्यांक शक्य जालें. कॉन्फिडन्स लेवल जो भुरग्यांचो आसा आयज तो वाडूंक शकलो. आनी हे 3rd एडिशन जे तुमचें आसा, आयज तुमी आयज हांगा सक्सेसफुली ऑर्गनायज करूंक शकले. इतलें सांगता. आनी अजुनूय आमच्या हांगा गॅस्ट उलोवपाचें आसा, गॅस्ट उलयना. परत एकदां तुमचें सगळ्यांचें अभिनंदन करता. आनी म्हाका हो तुमचो प्रोग्राम विटनेस करून दिल्ले बद्दल आमचे दिलीप सर, तशेंच स्वामी विवेकानंद हायस्कुलाचे धन्यवाद म्हणटा आनी म्हाजे 2 उतरां सोंपयता. देव बरें करूं पाडून सर. पाडून सरान उल्लेख करता आसतना आमच्या टीम एफर्ट्साचो उल्लेख केलो इश्कोलाच्या. हो कार्यक्रम आयोजन करपाक खूब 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 कितें करचें पडटा आनी रिस्क लेवल खूब हाय उरता. रिस्क लेवल इतलो हाय उरता की एक गजाल एक सेकंड, फ्रॅक्शन ऑफ सेकंदां जर आमी चुकले जाल्यार फुडें आमकां लोकां मुखार उबो रावपाक आनी जागो उरचो ना. ह्या गजालीचें आमकां पावली याद उरता. पालक अनेक 2-3 पालकांनी म्हाका फोन केलो, रिस्क ना मरे सर. भुरगीं सांगता सर बाबांना भीती वाटती. आतां ह्यो गजाली नॅचरल, ह्यो आमकां सुद्दां आमच्या भुरग्यां बाबतींत आमकां सुद्दां दिसता. पूण हें सगळें करपाक एक मोरल सपोर्ट जाय पडटा, एक युनायटेड एफर्ट जाय पडटा. हे युनायटेड एफर्ट्स आमच्या इस्कॉलाच्या सगळ्या मॅनेजमेंट, स्टाफ आनी पालक यांच्यांनी म्हणून हे घातले. आनी हे मिशन सक्सेसफूल करपाक खूब काम करचें पडटा. ते कामाचो चड मोठो भार आमचो जो रमेश तंगराळ सर आसा, जो मॅथ्सा भितर रमेश सराक कोण लागना गोंया भितर, ह्या अभिमानान सांगता. रमेश एखादो भुरगो मॅथ्सा पास जावचो ना म्हणटात त्या भुरग्याक रमेश सरा कडेन हाडून सोडात, तो 100% पास जावपा जाय. ही रमेश सराची एबिलिटी. एक फोंडेच्या इस्कॉलाचो भुरगो, हांव त्या इस्कॉलाचें नांव घेना, हे मॅनेजमेंटाकय खबर ना, मॅनेजमेंटाचो आमचेर चड विश्वास. तो भुरगो 10वेक पास जालो, सॉरी नापास जालो. तो भुरगो बोरयेचो. ह्या भुरग्यांक बुद्धी येता आनी खंयची इस्कॉलां वचपाची. अरे तुमची घरा कडेन पंढरपूर आसा आनी तुमी खंय भोंवता अशी परिस्थिती. हो भुरगो XYZ इस्कॉलांत गेलो. म्हाज्या फ्रेंडाच्या भावाचो भुरगो, तो मॅथ्साक फेल जालो आनी टेरिबली फेल जालो. त्या भुरग्याक तो आनी खंय घालपाक सोदतालो आनी ताका थांबयलो आनी म्हणलें तूं मातसो आमच्या रमेश सरा फुडें वळ. आनी आतां 8 तारखेक म्हाका दिसता तो पेपर जालो. हो भुरगो फाटल्या दिसांनी मॅनेजमेंटाक खबर ना, माफी मागून सांगता की तो भुरगो भायल्या भायर आमच्या इस्कॉलां येतालो, रमेश सर ताका शिकयतालो आनी 100% सांगता तो भुरगो पासय जातलो. त्या रमेश सरान ह्या सगळ्या इव्हेंटाची भरपूर ताका मॅथ्स सायन्सा भुरगीं तेजे 24 वरां 12 म्हयने तो काम करता. तेजे फाटल्यानूच पडलेले असतात भुरगे. तरी पूण हांव 2 दीस गोंयची भायर उरलो आनी रमेश सरान हे सगळे आयोजना भितर मोठो भार उखल्लो. ताका मोठो जो सदांच आमी सचिन तेंडुलकर म्हणटात, विनोद आमचो, विनोद भाई, हो केन्नाच फेल जावपाक शकना. हो ऑलवेज सक्सेसफूल. कसो खंयचो कार्यक्रम आसूं तो आमचो UDC, हे तुमकां खबर आसची ना खूब जाणांक. अप्पर डिव्हिजन क्लार्क तो, पूण तो इस्कॉलाचें सगळें काम करता.
विनोद भाई आणि केजीतलो आमचो अंकुश भाई हांच्यांनी मरून रमेश सरा बरोबर हे सगळें आयोजन करपाक आमकां हातभार लायलो. राती 10 म्हणल्यार आमचे लास्ट अरेंजमेंट उरलेली एम्ब्युलन्साची, ती एम्ब्युलन्स सतीशान पूर्ण केली रातची 10 वरांचेर. अशें हे आमचे टीम वर्क आणि ह्या सगळ्या टीमीक आमकां प्रोत्साहन दिवपी आमचे मॅनेजमेंट, आमचे प्रेसिडेंट सर हांगा आसात. सर तुमी उलयतले प्रभू सर. सर चडशे उलोवपाक सोदनात. सरान आज मेरेन फक्त काम केलां, इश्कॉल उबी केला. आमचे उपाध्याय सर हांगा आसात, तांकां विनवणी ह्या समाजाचेर तांणी आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. हांवें सांगिल्लें मॅनेजमेंट तांचे कोणतरी एकट्यान उलोवपाक जाय, तांचे मन पडलें आसता व्यासपीठाचेर उपस्थित सगळे मान्यवर, माझे समोर उपस्थित सगळे मान्यवर असे पालक आणि तुमचे मान्यवर असे विद्यार्थी. तांणी मांडवी क्रॉस कर तिसरे फावट स्कुलान यशस्वी प्रयत्न केलो आसा. हाचे खातीर तांणी एफर्ट घेतले, तांकां सगळ्यांक धन्यवाद दिल्ले आसात. तांच्या मना पासून सगळ्यांचे अभिनंदन करता. त्या भुरग्यांनी बरोपैकी पराक्रमच केलो असो खरो. न्यू एज्युकेशन पॉलिसी जेन्ना आयली तेन्ना न्यू एज्युकेशन पॉलिसीक भुरग्याचो खऱ्या अर्थान सर्वांगीण विकास हे तांणी आपलें धोरण दवरलें. केवळ पुस्तकी शिक्षण इतलें मर्यादीत आसचें न्ही म्हणून न्यू एज्युकेशन पॉलिसींतल्यान ही सगळी पद्दत आयल्या. पूण म्हाका सांगपाक उमेद जाता की आमच्या स्कुलान डे 1 पासून खऱ्या अर्थान भुरग्याचो ऑलरावंड डेव्हलपमेंट किंवा जी आज न्यू एज्युकेशन पॉलिसी आसा ताजें बरेचशें इम्प्लिमेंटेशन आमी डे 1 पासून सुरू केलें. ताजें खरी फलीत आमकां हांगा मेळटा. आमी ज्या प्रमाणे आतां सांगलें की स्विमींग दर वर्सा भुरग्यांक स्विमींग शिकयतात. आतां आमी सेल्फ डिफेन्स शिकोवपाक सुरवात केला. जी गरज आसतली राष्ट्र खातीर, कारण आमी जें कितें करतले तें आमच्या देशा खातीर, आमच्या राष्ट्रा खातीर. आमचो वैयक्तीक कोणाचो फाल्यां आमचे कडल्यान निर्माण जाल्लो भुरगीं सुद्दां हो स्वताचो विचार नाही करता ताणें राष्ट्राचो विचार करचो अशी भावना निर्माण जावची हाजे खातीर हे स्कूल सातत्यान प्रयत्न करता. तेन्ना अयोध्येचे राम मंदिर हो राष्ट्रीय विशय, हो धार्मीक विशय न्ही. अयोध्येचे राम मंदिराचो विशय आयलो त्या वेळार सुरवात पासून आमचो इन्वॉल्वमेंट आशिल्लोच. पूण त्या वेळार ती देशभर भावना आशिल्ली. आमी आमचो एंटायर प्रोग्राम आमचे स्पोर्ट्स जे केले ते थीम आमची आशिल्ली ती राम मंदिर किंवा तो विशय आशिल्लो. आतां आमी जेन्ना ल्हानशें आमी हांगा स्विमिंगाचो कार्यक्रम दवरलो जाल्यारय आमचो परत थीम आमी आमच्या जवानांनी जे आमच्या देशा खातीर आज थंय शिवार उदार जावन झगडटात तांची याद आमच्या सातत्यान आसची. तांचे फाटल्यान आमी ठामपणे उबे आसात हें आमच्या प्रत्येकाच्या मनात आसचें म्हणून आमी ती थीम दवरली आसा. आयचें जें यश आसा आमी आमच्या त्या तरातनी जवानांक अर्पण करतात. धन्यवाद. धन्यवाद सर. नेशन फर्स्ट ही आमची स्पिरीट आणि इस्कॉलाचो अंतिम जो प्रिंसिपल आमचो आसा तो नेशन फर्स्ट ह्या विशयाचेर सर उलयले. आमकां हे स्विमींग मांडवी रिवर क्रॉस करपाचो मोठो आदार दिले ते सगळे लायफ गार्ड हांगा नात. पूण मडगांवचे बाब रापोस सरान आमकां पावलार हेल्प केली. पयलीं आमी फोण्या प्रॅक्टीस केली, ताजे उपरांत आमकां दिसलें आनी वेगळे तरेची प्रॅक्टीस जाय. तेन्ना रापोस सराक हांवें सांगलें सर मातशें आमकां हेल्प कर, भुरग्यांक मातशें मडगांव स्विमींग पूलार मातशी प्रॅक्टीस दी. रापोस सरान 1 मिनटां खंय म्हटलें आनी शेवटचे 8 दीस हे मडगांव स्विमींग पूलार रापोस सरान आमकां प्रॅक्टीस दिली. भुरग्यांनी बरोच अचिवमेंट थंय दाखयलो. आणि आज लायफ गार्डां भितर हांगा रापोस सर आनी ताजी टीम आसा मडगांव स्विमींग पूला वयली. तांचे हांव मुख्य अतिथीचे हस्ते गुलाब पुष्प दिवन आमी सन्मान करपाक सोदतात. पयलीं हांव मागता आमचे चीफ गेस्ट श्री नरहरजी ठाकूर हांचे कडेन बाब इनास सर जांकां आमी रापोस सर म्हणटा तांचो गुलाबाचें पुष्प दिवन सन्मान करचो. रापोस सर आनी भुरग्यां कडल्यान पालकां कडल्यान बऱ्यो ताळयो जावच्यो. हे उदकाचें काम करतात, आमचें संरक्षण करपाचें काम करतात, आमकां स्विमींग शिकोवपाचें काम करतात. रापोस सरा खातीर ताळयो जाल्यो. देव बरें करूं. ताज्या फाटल्यान आसा आमचो लक्ष्मण नायक हो स्विमींग पूलार गार्ड आसा. आतां तो लायफ गार्ड पयलीं दुसरें काम करतालो पूण तुमी खंयचेंय काम सांगल्यार लक्ष्मण सदांच आसा. लक्ष्मण नायक
तिसरो आमचो आसा सनी. सनी आसा येस सनी. सनी होय बीन सदांच खंयचो इव्हेंट क्रॉसिंग जावनी वा उदकाचें लायफ सेवींग जावनी सनी हो आमकां सदांच दिश्टी पडटा. आनी ताजे नंतर तांचो जो मिंगेल नायजल हो सारको भुरगो हो बरे पैकी स्विमर. तो आतां स्विमिंगा बरोबरच ज्या वेळार लायफ सेवींग एक्टिविटी आसता ते आमकां गोंयभर दिश्टी पडटा. नायजल काळ्यो क्लब जावनी मॉडर्न पेंटालोना नायजल हो गोल्ड मेडलिस्ट. एक काळी सगळ्या कडेन नायजला खातीर जावची. व्हेरी गुड नायजल कॉंग्रेच्युलेशन. आनी नाथन हो एक कितलो भुरगो तुमी पळयात. आमचे खुशी बी आसा ताजेवन तितलो आसतो घडी. हो नाथन हांचेय बी आमी गुलाब पुष्प दिवन अभिनंदन करतात. आमचे खुशी आनी जानवी हांगा आसा तांकां आसात न्ही तुमी रावपाचे. खुशीचे पप्पा हांगा आसा संदीप बोरकर. थँक्यू सर. थँक्यू नरजी ठाकूर आपल्याक देव करून तुमकां. संदीप बोरकर हांच्यांनी सदां ज्या स्विमिंगा भितर आमकां सपोर्ट केला, सगळ्यांक सपोर्ट केला, पण आपल्या भुरग्यांक भरपूर प्रोत्साहन दिला. ते संदीप बोरकर हांगा आसात. तांचे आमी पुष्पगुच्छ दिवन अभिनंदन करतात. मागता नरजी ठाकूर हांचे कडेन वा संदीप बोरकराक पुष्प दिवन तांचो सन्मान करचो. संदीपा खातीर ताळी. हो पेरंट सदांच भुरग्याक घेवन 24 वरां स्विमींग पुलार आसपी पेरंट हो. सन्मानाचो कार्यक्रम हो हांगा सोंपता. आतां आमचे चीफ गेस्ट हांगा आसात नरजी ठाकूर. तांची तुमकां आमी वळख करून दिल्या. आमकां अभिमान आसा ते हांगा आसात म्हणून. रायट पर्सन इन द रायट प्लेस. गोंयच्या स्पोर्ट्सा खातीर ज्या वेळार गोंयांक बॅडमिंटनाक हॉलां नासली, लोक भायर बॅडमिंटन खेळटाले, रॅकेट आनी सेटलमेंट घेवप लोकांक खूब कठीण आसलें. अशा वेळार तांच्यांनी गोंयच्या बॅडमिंटन संघटनेक मोठें काम केलें. मोठ्याहून मोठें काम करून आज बॅडमिंटन संघटनेचें गोंयभर नांव आसा. मागता श्री नरजी ठाकूर हांच्या कडेन तांच्यांनी ह्या समयार आमकां सगळ्यांक संबोधीत करचें. श्री नरजी ठाकूर. President of Swami Vivekananda Sarak Mandal, other office bearers of the Mandal, Panch from Bori, parents. First of all, let me congratulate all the swimmers who have crossed this Mandavi river. Swimming in a swimming pool and swimming across the Mandavi where you do not know what is the current and what is the depth. I think it's a remarkable achievement. We should give a round of applause to all these 19 swimmers who have participated in this. First of all, it is Dilip and the management of this school. They also deserve a big round of applause because any other game, whether it is badminton or cricket, I would give very much importance to this sport, swimming. You can take this as a sport in your career, but I think this is very important where you can save your life and save others' life also. So this is a very important thing. And when I come to, when I realize from Mr. Dilip's talks that your school is engaging that every student after 5th or 6th is being compelled to get into swimming. Though we do not have a proper swimming pool very close to your place, the efforts of your school management taking them to Margaon or Ponda swimming pool, it's really a great achievement, and I think it deserves, and we should continue this type of activities. If you see, I am fortunate to be here, that you have called me as a chief guest, but I see this is not as only a small event which needs to be applauded, and swimming needs to be taken up further. The swimming association also is going up, but this basic what we have done, this is beginning at this age. This can take them to bigger heights in times to come. Mr. Dilip, who has taken all these things, when he was giving an interview, I heard it's not only crossing a river, but the precautions of getting these lifeguards, then ambulance, the permissions from all the required department. And it's a very big responsibility because we are asking these little kids who do not know what is the depth also, and we are taking them, and hats off to all the parents who are there, who have pushed them and who have permitted them to come here.
I really thank Mr. Dilip and the management for having called me here. Wish they keep continuing this feature for every year so that more and more people get into swimming, and these swimmers could be our swimming medal prospect for the national games or other national events which is there. And for a school like this school which is in Delhi without a swimming pool, this is a really great achievement. I once again thank Mr. Dilip and Vidya Pradhanat Mandal for having invited me to be the chief guest. Thank you. थँक्यू. नरहरजी ठाकूराक आम्ही सगळे गोंयभर लोक तात्या म्हणून वळखतात. आमच्या इस्कॉलात आज अनेक जे गेस्ट येवपा आशिल्ले मालबियो कंपनीचे संदीपजी खरे ते हांगा पावले ना. त्या मालबियो कंपनीन आमच्या इस्कॉला खातीर 2 बशी दिल्यो. ताजे उपरांत 55 लाख 2 बशी. ताजे उपरांत 20 लाख रुपया आमची कॉम्प्युटर लॅब, आमचे मास्टर बोर्ड्स, स्मार्ट बोर्ड्स आनी बाकीच्यो गजाली अपडेट करपाक दिले. ह्या सगळ्या मिशना भितर आमकां भरपूर हेल्प केल्ले ते म्हाजे मित्र विराज मालकर हांगा आसात. आनी मी एक काल व्हिडिओ घातलो आनी ताजे नंतर इनिडेशन घातले. ते सुद्दां जे एडिटींग जे कितें करपाचें आसा टेक्निकली ते आमच्या विराजान केल्ले. विराज म्हजो मित्र, आमी दोगूय मडगांव एक कॉलनी भितर रावतात. विराज गोवा डेअरी भितर काम करता आनी हे जे टेक्निकली आतां जे आमी सोशल मिडिया तेजे बरे पैकी काम विराज करता. ताजेर आमची हिंदू एकता संघटना म्हणून आसा मडगांव, ही संघटना आमी राष्ट्रा प्रती काम करतात. त्या संघटनेचे सगळे इलेक्ट्रॉनिक जी मिडिया आसा ते विराज पळयतात. विराजान आमकां आनी आज तो स्वता शुटींग काडपाक हांगा येयल्लो आनी तो प्रोफेशनल फोटोग्राफर. ते काम करना तर ते काम तो फक्त सोशल वर्क म्हणून करता, कोणाकडल्यान पयशे घेना. ही लर्न प्रोफेशनल फोटोग्राफी. ही इज हियर. हांव रिक्वेस्ट करता पांडुरंग सरा कडेन तांच्या मेळून आमी करपाक शकले. तांकां गुलाबाचे पुष्प दिवन तांचे अभिनंदन करचे. आमचे विराज मालकर सन्मान करतात आमी विराज मालकराचो. सगळ्या कडल्यान एक ताळी जावनी. थँक्यू सर. आता आमी हे जे मोमेंटोस हांगा आसात, ह्यो ट्रॉफी तुमी सगळी बसून पळयतात आनी ह्यो केन्ना आमकां दितात अशें तुमकां जालां हें आमकां खबर आसा. आमी चड वेळ घेतलो ना. आमी चडांत चड आतां मेरेन 15 आनी 10-25 मिनटांचेर आसात. येणाऱ्या 10 मिनटांचो कार्यक्रम सोंपतलो. फोण्या पुला भितर 500 भुरग्यांनी एडमिशन मागलें. ह्या वेळार 500 स्टुडंट्स हे पालकाक सांगता आमी. आनी पांडुरंग सर ते इंचार्ज लोक मारपाक येतात. चीफ मिनिस्टरा मेरेन इन्फ्लुएन्स. पूण आमच्या इस्कॉलाक प्रायोरिटी दिली पांडुरंग सरान आनी 650 बॅच आमकां एकूण 55 भुरगीं आमची एक्सपिरियन्स आनी न्यू म्हणून त्या पुलार आशिल्लीं. त्या पांडुरंग सराक आमी चड आनी चड हे ह्या सणाचे मागता. जे आमचे स्टुडंट आसात तर ते स्टुडंटाची स्विमर जे आमचे आसात तांचो भोवमान जातलो, सन्मान जातलो. सगळ्या खातीर ट्रॉफी आसा. तुम्ही जो आज पराक्रम केलो हो रायट वर्ड, तुम्ही जी करेज दाखयली तांचे खातीर इस्कॉलाच्या वतीन तुमकां एक ही ट्रॉफी आमी भेटयतात आनी तुमचो सन्मान करतात. मागता आमचे चीफ गेस्ट श्री नरहरजी ठाकूर हांच्या लागीं पहिल्या प्रथम श्री सोहम नरेश बोरकर हांचो आमी ट्रॉफी भेटोवन सन्मान करतात. सोहम नरेश बोरकर टाळी जावनी. आमी सगळ्यांक मेळटल्यो. मी सगळ्यांक टाळी वाजोवपाक. व्हेरी गुड सोहम. ताज्या उपरांत मयुरेश राकेश पाटील. मयुरेश पाटील सगळ्यांनी मयुरेशा खातीर टाळ्यो वाजोवच्यो. ताज्या उपरांत प्रद्युम्न प्रकाश पाटील. टाळ्यो सगळ्यांकडे एक टाळी जर आयली. हांगा अंदाजे 50-60 लोकां वयर लोक आसा. एक टाळी जाल्यार खूब मोठो आवाज येता. प्रद्युम्न पाटील. अंश अतरंजय कोसंबे. अंश हे अंश आनी एक 5 भुरगे आमचे आसात. 10-20 रावंड ते सदांच फुलाक मारपी. अंश अतरंजय कोसंबे. ओमकार बाबय गावडे. ओमकार गावडे. ओमकारा खातीर सगळ्यांनी टाळी जावची. ओमकार गावडे. निधीश महेश सतरकर. निधीश महेश सतरकर हो आमचो आणखी एक एक्सपर्ट स्विमर. पुढे हे अंश निधीश हे मेडालिस्ट म्हाका दिश्टी पडटले.
अनय सिद्धेश देसाय. अनय बरेपैकी 20-15 राऊंड मध्ये स्विमिंग पुलाक बरेपैकी स्विमर अनय सिद्धेश देसाय. रेवा विनोद गावडे. आता ह्या भुरग्यांक तुम्ही पळयला म्हणटली ही भुरगीं इस्कॉलांक एक शब्द उलयनाली, पूण सर स्विमिंगाक केन्ना वचपाचें म्हणून सदांच फाटी लागप ह्या भुरग्यांनी. रेवा विनोद गावडे आपल्या जिद्दीन ही भुरगीं स्विमिंग शिकली. क्लब जावन निष्ठा दिनेश नायक. निष्ठा हे भुरगे स्विमिंग पुलाक देंवपाक पळयताले सुरवातेक. आज ताणें मांडवी क्रॉस केली. ह्या भुरग्यांक फ्रिजा भितर गोंया भितर बक्षीस मेळिल्लें आसा. निष्ठा. रेवा रुपेश उपाध्ये. रेवा हाणें बी नॉन स्टॉप पुलाक 2 राऊंड मारपी. आज करेज दाखयली रेवा. व्हेरी गुड. भार्गवी मन्नार मणेरीकर. भार्गवीन इस्कॉला कडल्यान म्हाजे कडेन स्पेशली थापोणी खाली, पूण आज मांडवी स्विम क्रॉस केले भार्गवी. वेल डन. शताक्षी सागर गांवकर. हांव तूं शताक्षी पळोवपाक शकता. हे म्हाका दिसना इस्कॉलान एक शब्द केन्ना उलयलो म्हणून, पूण शी डीड स्विमींग अक्रॉस द मांडवी रिवर. आसना स्वर्णराज बोरकर. आसना हे बरी स्विमर आनी सदांच सर केन्ना वचपाचें केन्ना करपाचें अशें करीत रावपी हे आसना बोरकर. अफजा अब्दुल शेख सामकें मायल्ड उलोवपी. पेरंट्स फोन करून आनी अफजा हे म्हाका स्विमींग करतले सुरवातीक दिसतालें, पूण जिद्दीन ह्या भुरग्यान स्विमींग शिकले आनी आज हांगा अफजान स्विमींग अक्रॉसूय बी केलें. अफजा अब्दुल शेख. तनया जितेंद्र भट. तनया हे सायकल रेस मॅरेथॉन रेस ह्या स्पोर्ट्साकूय बीन नित्य नियमीत भाग घेता आनी आज ते स्विमिंगाक आमकां दिश्टी पडले. प्रवरा गुरुप्रसाद बकले हे आमचे बरेपैकी गायक, बरेपैकी कथक नर्तक आनी बरी शिकपी. आतां स्विमींग करपा जाल्यार क्रॉस करपा जाय आसलें आनी हे आतां ते धांवपीक आसा. म्हाका खबर आसा आतां ते परत येवची ना म्हणून सांगलें तूं एकदांची कर आनी ताणें तें केलें. दिया युवराज गावडे. दिया हे आमचे 4थेचे स्टुडंट. शी इज फ्रॉम 4th अँड नाव शी इज गोईंग इन 5th. ह्या भुरग्यान बरी पैकी स्विमींग केलें. हे स्विमींग कॉम्पिटिशनाकूय भाग घेता. आनी जशें हांवें तुमकां सुरवातेक सांगलें आमचे खुशी बोरकर आनी जानवी बोरकर ह्यो दोनूय भयणी तुमी दोनूय बरोबर येयात. हांच्यांनी तालुका धरून स्टेट धरून नॅशनल लेवल मेरेन मेडाली काडल्यात. ही सदांच स्विमिंगाक आसात आनी आज एकूण इस्कॉलाक हेल्प करपाक जाय म्हणून ती हांगा आयल्या. तांचो आमी भोवमान आनी एक ट्रॉफी उरल्या खुशीक तूं घे आनी यशाक दी ती. यश आनी जानवी. एक जानवी. सगळं टाळे जावनी यशाची खुशी. यशाची घे खुशी. यशाची. यश आज हांगा पयलीं गेलो. यश हो बरो स्विमर आमकां हेल्प करपा खातीर हांगा आयिल्लो. सगळ्या भुरग्यांचो ट्रॉफी दिवन आनी सन्मान केला. देव बरो करून मेळोची ठाकर सर. हो कार्यक्रम सोंपता. आमी एक्झॅक्ट तुमची 35 मिनटां घेतली आनी ह्या झाडाच्या सावळेक हरशीं आमी केन्ना अशी वता सावळी अशें करून रस्त्यार केन्ना रावना. इस्कॉलाच्या भायर येवन आमी हो इव्हेंट केला. पयर आमी फोंड्या स्विमींग पुलार केलो 6 तारखेक. आउट स्टेशन प्रोग्राम करपाक खूब कितें जाय पडटा करची पडटा. थोड्यो गजाली एवढे थोडे उरता तरी सुद्दां हो बरे पैकी सगळे अरेंजमेंट जाली अशें हांव धरता. तुमकां सगळ्यांक मान्य जालो अशेंय धरता. आनी सरान म्हटलें आमी सदांच म्हणटा राष्ट्र प्रथम नेशन फर्स्ट ही स्पिरीट सिंधू सेकंड पार्ट 2 आमची आर्मी सद्याक झगडटा. आनी निश्चितपणे काल एक प्रश्न आशिल्लो त्या प्रश्नाचें उत्तर तुमी दियात. आमी पाकिस्तान आमचे कडेन टिकपाक शकना हें आमकां निश्चितपणे खबर आसा. एक 8 दिसां भितर ते पांय पडत जावूंक